सो तुम्ही कितले वर्सां जाली तुमची इंडस्ट्री वेर्ना इंडस्ट्रियल एस्टेटीन आतां? वेर्ना म्हाका फर्स्ट प्लॉट मेळ्ळो नॉन इलेक्ट्रॉनीक. ओके. सो अरावंड 1994 प्लॉट मेळ्ळो. सो 95च्यान चालू. 30 वर्सां जाली आसा. हय. सो कितें कितें प्रॉब्लम्स आसा तुमकां? प्रॉब्लेम अशें कांय ना रे हांगा. मेन म्हळ्यार युज्युअल प्रॉब्लेम जो इन्फ्रास्ट्रक्चर आहा तेंच. बट इंडस्ट्री वायज फ्रॉम 95 टील नाव देर इज ह्यूज ग्रोथ इन वेर्ना स्पेसिफिकली. बिकॉज जेन्ना इलेक्ट्रॉनीक सिटी म्हणून स्टार्ट केल्लें तेन्ना 2-3 युनिट आशिल्ले. हांव आयले तेन्ना फक्त IFB आशिल्लें, टायटन आशिल्लें. टायटन ते PCB करताले आनी एक जेलाचे एक मोटर करताले ते 2-3 आशिल्ले. आनी इलेक्ट्रॉनीक कोण येनाशिल्ले. पूण मागीर भरमसाट फॅक्टरी आयल्यो, हे आयले फार्मा युनीट आयले आनी कंटिन्यू फूल कवर पयला आतां कितले जाला ते. हांगा कांयच नाशिल्लें. लोक नुस्तें सुकत घालताले पठाराचेर आनी कांय झाडां बिडां कांय ना. पावराचे कितें प्रॉब्लम्स आसा? पावराचे प्रॉब्लेम आमकां रायट फ्रॉम बिगिनींग आसा. एक्चुली कितें जाल्लें पळय, पावर हांगा जेन्ना सबस्टेशन दिलें वेर्ना तेन्ना सांकवाळ सेपरेट आशिल्लें सबस्टेशन आनी वास्को आशिल्लें. सो युजली आमी IDCन येदो व्हडलो जागो इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाक दिलो पावर सबस्टेशनाक. आनी आतां जर तुवें पळयलें न्ही, एंटायर मार्मागोवा, फातोर्डा, माजोर्डा, कुर्तालीम आनी इंडस्ट्रियल एस्टेट एंटायर थिंग इज फेड फ्रॉम दीस सबस्टेशन. सो ऑटोमॅटिकली लोड तो ह्यूज वाडला आनी तेन्ना जी कॅपेसिटी प्लॅन केल्ली हांच्यांनी दॅट इज नॉट सफिशियंट. आनी तितले इम्प्रुवमेंटूय जावना. लायक ट्रान्सफॉर्मर तेच आहा, थोडे वाडयला, पण हो बाकीचो जो लोड आसा पळय, लायक मार्मागोवा तूं आतां पयला आसतलें कितल्यो बिल्डिंगा आयल्यो. सो हो सगळो लोड हांगाच्यान फीड जाता तांकां. सो सम इन्फ्रास्ट्रक्चरल इम्प्रुवमेंट आर अ नेसेसिटी रायट नाव. फाटल्या वाटी जेन्ना असेंब्ली सेशन चालू आसलें त्या वेळार तेंच्यांनी म्हटलेलें की आतां सगळें ऑलमोस्ट डिजिटलायजेशन ते करपाचें आसा, सगळे डॉक्युमेंट्स म्हण किंवा आनी कितें इंडस्ट्री, ह्या कडेन तुमी कशे दृश्टीन पळयता? डिजिटायजेशन इन द IDC म्हणटा तुमी. सी ऑनलायन ते आतां जाले 5 वर्सां जाले करता. पण ऑनलायन सिस्टम आसा पळय जी जेलान केल्या पळय दॅट इज नॉट दॅट फूल प्रूफ. म्हणजे आमकां ऑनलायन करून तितलो व्हडलो फरक जावना. ऑनलायन एप्लिकेशन केल्या तरी फिजिकली व्हरून दिवचें पडटा. सो दॅट वी डोंट वॉन्ट. सो आतां आमी लास्ट बोर्ड मिटिंगेन, आय एम ऑल्सो डायरेक्टर ऑफ IDC बोर्ड, आमी डिसिजन घेतला की कोणाक तरी प्रोफेशनल हाडपाचो फॉर डिजिटायझींग एटलीस्ट द IDC. अदर दुसरे पार्ट लायक फॅक्ट्रीज एंड बॉयलर, लायक पोल्युशन आमकां तितलो इफेक्ट जायना. द वे वी हॅव टू इंटरॅक्ट विथ IDC इज ह्यूज. आनी उदकाचें बील म्हणनाका, लीज रेंट म्हणनाका, ट्रान्सफर फी म्हणनाका, सगळें आमकां IDC कडेन लागता न्ही. बिकॉज दीस लँड वॉट वी आर होल्डिंग इज अंडर IDC. सो ताका एक आमकां फूल प्रूफ मेकॅनिजम जाय जेणे करून हांव ऑफिसान बसून आमकां ट्रान्जॅक्शन जावपाक वचन आसतना थंय प्लॅन अप्रुवल जाय, मातशें आमकां मॉडिफिकेशन करपाक जाल्यार इट हॅज टू बी व्हेरी फास्ट एंड ट्रान्सपरंट. आतां चॅरमॅनानूय म्हटलां सपोर्ट करता म्हणून. आतां पळोवया, वी आर ऑल टुगेदर वर्किंग ऑन इट. इंडस्ट्री मिनिस्टरूय फूल सपोर्ट दिता. आतां आय एम होपिंग दॅट इन रिसंट फ्युचर इट वील कम अप. IDC कनेक्ट हॅज हॅपन नाव इन ऑलमोस्ट 8 इंडस्ट्रियल इस्टेट्स. प्रत्येक इंडस्ट्रियल इस्टेट वचून सगळ्यांचे आमी फिडबॅक घेता कितें कितें इशू आहा ते. आनी आतां म्हाका सांगपाक बरें दिसता की ह्या लास्ट विकानूच IDCन इन्फ्रास्ट्रक्चरल टेंडर आउट केल्या. लायक थोडे रोड कोणाचे ग्रिवेन्सीस आशिल्ले, लायक वेर्नाचे, कुणयचे, खंयचे इंडस्ट्रियल इस्टेटीन अजून पर्यंत गेल्या, तांचे जे इमिजिएट रिक्वायरमेंट आशिल्ले लायक रोडाचे पोटहोल काडपाचे, ड्रेनेज थोडी करपाची, ताची जवळ जवळ 16 सुमार टेंडर आउट जाल्या. सो बाय दीस आमी तांकां म्हणलां की पावसा पयलीं तरी तुमी जाग्यार उडया. हे आतां आमी येतना तुमी पळयलां आसतलें कंडिशन कितें आहा तें भायर रस्त्याचें. 8-10 वर्सां कांयच रस्त्याचें काम जावना इंडस्ट्रियल इस्टेटीन. भायर PWD सगळे गोंया भोंवतल्यार तुका गुळगुळीत दिसता, पण इंडस्ट्रियल इस्टेटीन येतकच तुका धक्के खावचे पडटा. एंड इंडस्ट्री इतले कंट्रिब्यूट करून पासून इंडस्ट्री कशें त्रास जावप म्हणून आमी बोवाळ केल्लो. आतां जाता पळोवया कशें जाता तें. जवळ जवळ 112 MVA
इज अ पावर कन्जम्पशन. सो लोड तसो जर टोटल इंडस्ट्रीचो लोड जर पळयलो गोंयचो न्ही जाल्यार अरावंड 2/3 ऑफ द लोड इज कंज्यूम बाय द इंडस्ट्रीज इटसेल्फ and 1/3 is by the general public and all. And main contributor to this is from the industry. So इंडस्ट्रीच्या पावर रेटाचेरूच तुका डोमेस्टीक पावराची सबसिडी सद्या सेट ऑफ जाता की आमी अरावंड 7 रुपया पर्यंत फारीक करता आनी लोकल कंज्युमराक अरावंड 2 रुपया 50 पैसे पडटा. सो दॅट इज सेट ऑफ इन दॅट. सो त्या खातीर आमी कितें म्हटलेलें आमकां इन्फ्रास्ट्रक्चर त्या प्रमाणे आनी क्वॉलिटी ऑफ पावर इम्प्रूव करपाक. सो तुम्ही कितली वर्सां जाली तुमची इंडस्ट्री वेर्ना इंडस्ट्रियल एस्टेटीन आता? वेर्ना म्हाका फर्स्ट प्लॉट मेळ्ळो नॉन इलेक्ट्रॉनीक. ओके. सो अरावंड 1994 प्लॉट मेळ्ळो. सो 95च्यान चालू 30 वर्सां जाली आसा. हय. सो कितें कितें प्रॉब्लम्स आसा तुमकां? प्रॉब्लेम अशें कांय ना रे हांगा. मेन म्हळ्यार युज्युअल प्रॉब्लेम जो इन्फ्रास्ट्रक्चर आहा तेंच. बट इंडस्ट्री वायज फ्रॉम 95 टील नाव देर इज ह्यूज ग्रोथ इन वेर्ना स्पेसिफिकली. बिकॉज जेन्ना इलेक्ट्रॉनीक सिटी म्हणून स्टार्ट केल्लें तेन्ना 2-3 युनिट आशिल्ले. हांव आयले तेन्ना फक्त IFB आशिल्लें, टायटन आशिल्लें, टायटन ते PCB करताले आनी एक जेलाचे एक मोटर करताले ते 2-3 आशिल्ले आनी इलेक्ट्रॉनीक कोण येनाशिल्ले. पूण मागीर भरमसाट फॅक्टरी आयल्यो, हे आयले फार्मा युनीट आयले आनी कंटिन्यू फूल कवर पयलां आतां कितले जाला ते. हांगा कांयच नाशिल्लें. लोक नुस्तें सुकत घालताले पठाराचेर आनी कांय झाडां बिडां कांय ना.